अरे हेंचो सप्लाय जर टाकयेन पडना, तूं थंय वचून कितें करतलो? मेन सप्लाय कित्याक घेता तुमी? मागीर तुमी आतां म्हणटे आपूण सीएमाक फोन केल्लो, this is right. सीएमाक फोन मिटींग आमी सगळी डिटेल्स. तुमी रिटर्न कित्याक दिना? पर्रीकार तुका रिटर्न मागतलो, तो हात वयर काडटलो आमचो. डिसेंबर पासून उदीक सप्लाय बेस्ट जातलो, कांय प्रॉब्लम नासलें म्हणून आमी आतां ह्या 3 म्हयने आमकां उदीक सप्लाय इतलो त्रास जाता, उदीकूच येना. लोकांक टँकर हाडचे पडटा आनी बाबड्यांक आपलो दीस काडचो पडटा. हांव अशें म्हणटा की हांगासर जे एई आसा आनी इंजिनियर आसा मिस्टर आग्नेल, हो आग्नेल फाटलीं 18 वर्सां हांगासर आहा. म्हाका एकच प्रश्न मिडियाक विचारपाक जाय, जो इंजिनियर हांगा 18 वर्सां आसा, फाटलीं 6 वर्सां हांगा सप्लाय सिस्टमॅटीक आसा, तेन्ना मदींच सप्लाय स्टॉप कसो जालो? चॅलेंज करता इंजिनियराक, आग्नेलाक स्पेशल चॅलेंज करता की हो घर जावं जाल्लो, घर जावं जाल्लो मिनींग कितें? 18 वर्सां सिस्टम आसून ताका सिस्टम खबर ना, हो कित्याक तो इंजिनियर आमकां बार्देशाक? एका घरान ट्रान्सफर ट्रेनींग धाडा ताका 6 म्हयने. हांव सांगता कित्याक कोता येना, स्वता हांव इंजिनियर आसा, आमकां खबर आसा, आमी प्रायवेट कामां आसा, आमकां जर काम ना बोकार खोट पडटलें आमच्या. हांव आतां 70 वर्सांची ही आसा म्हातारी, तेन्ना उदीक म्हाका हे वयर चडना आनी हांव 4-5 फावटी येयली जाल्यार आग्नेल आहा तो तुकाच उदीक येयना म्हण म्हाका धांवडून घालता हांगासर. 2-4 फावटी म्हाका आग्नेलान धांवडून घालता. त्या आग्नेलाक हांगा दवरपाचें ना, आमकां उदीक तो दिना. आनी ह्या 7-8 वर्सांनी तेन्ना आग्नेलच उदीक आमचें हें करता, नोट करता कितें तरी. आग्नेलाक खंयसून तरी फायदो आहा तेन्ना आमचें उदीक बंद करता आग्नेल, खंयच्या तरी टाकयेनसून तो उदीक फसलाय करता कोणाक तरी आनी आमकां उदीक बंद करता. उदकाचो जो फ्लो आमच्या टाकयेन पडपाचो आहा तो फ्लो पडना. मागीर फुडें आमकां फ्लो जर पडना आमकां उदकाचो जाल्यार उदक काणकेकारांक कशें मेळटलें? आनी हेंचें उत्तर कितें आहा? तुमचीं घरां वयर आसात, वयर आसा हेणी म्हणपाक आतां आतां हें योग्य न्हय वयर आसा अशें म्हणपाक. 6 वर्सां उदक वयर चडटालें सगळ्यांक, आतां सडनली वयर आसा हें म्हणूं शकना. सेकंड थिंग हें म्हणटात कितें कनेक्शनां वाडल्या, कनेक्शनां एका दिसान वाडयलीं तुमी आनी उदक स्टॉप जालें. जेन्ना पळय हांगासर फाटल्या मिनिस्टरान कोणें तरी हांगासर म्हापश्यान उदकाचो प्रॉब्लम केल्लो तेन्ना म्हापशेकारांक उदक फूल गेलें. कशें गेलें उदक? आनी काणकेकारांक उदक स्टॉप जालें. म्हणजे खंय तरी हेणें उदक हें डायवर्ट केल्लें आसा. म्हाजो आरोप आसा हेणी कोणाच्या तरी दबावा खाली येवन हें उदक काणक्या आमच्या स्लो केल्लें आसा. हेणी फ्लो जो आहा तो उदकाचो पडना. आनी म्हाका अशें दिसता जे ऑपरेटर सुद्दां हेणी दवरलेले आहा पळय, तो आग्नेल सांगता कितें हे ऑपरेटर आमकां न्यूज दिता की उदक तांकां येता म्हणून. जर तर ऑपरेटर जे फॉल्स हांकां न्यूज दिता हे मानतात जाल्यार हे मानतात आनी हे वगी आसा. हेजो अर्थ कितें खंय तरी मुरलेलें आहा, खंय पाणी मुरलेलें आसा अशें म्हाका दिसता. वासियांनी ठरयल्लें आसा हे आतां ते बिरेस्तारा आमी हांगा मिनिस्टराक घेवन हांगा आसा, हांगासर आमी आंदोलन छेडटले म्हणून. आमी वगी तशें रावचे ना.